पण मोहित बाब म्हाका मुद्दम विचारपाय एक गजाल आमकां तरी पळयल्यार दिसता की देर इज नो युनॅनिमिटी विदीन द रुलिंग डिस्पेन्सेशन अँड इवन इन द कॅबिनेट ऑन दीस मॅटर इजंट इट अ फॅक्ट कारण हो नवीन काय इशू न्ही आतां इतली वर्सां जाल्यार आमी उलयतात युनॅनिमिटी ना न्ही. See, what unanimity never came for so many years, don't expect it to happen now suddenly just because we have notified a policy. प्रत्येक टॅक्सीवालो त्यांचो युनियन म्हूण आसता, प्रत्येक टॅक्सीवाल्यांचो एक संघटना आसता ते कॉन्स्टिट्युन्सीन ते वयता आमदाराचेर प्रेशर घालता. आमदार येता सीएमा मेळटा, सीएमा तेंचे आयकचेच पडटा. म्हाका येवन मेळटा, हांव एकटोच गोडी आमदार आसतलो जे हांवें तेंचे आयकोना. मॅक्सिमम टॅक्सीवाले दाबोलीम एअरपोर्ट मोवपाकाय पयलीं आयल्लो, मॅक्सिमम टॅक्सीवाले थिंगा आसा. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा, हांव सांगता तितलें तेणी सदां पालन केलां, आयकलां. तरी आसतना म्हाका व्हडलें रिस्क आशिल्लें लास्ट इलेक्शन जेन्ना आय ब्रॉट द एग्रिगेटर इवन वेन आय ब्रॉट गोवा मायल्स तेंचे माथ्यार आमी थापटिता काय कितें अशें तांकां दिसलें एक टायमा आनी लोकांनी येवन तांकां मिसगायड जालें. तें मिसगायड जावं ना, पूण हें सगळे जाण करपाक शकना. सगल्यांनी तरी हें केल्लें. हांव मंत्री म्हूण बसता तेन्ना एक आमचें लक्षान आसपा जाय, स्पश्टपणे लक्षान आसपा जाय, आय डोंट सीट देर एज अ मिनिस्टर फॉर दाबोलीम, आय सीट एज अ मिनिस्टर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. एक एकदां कॉन्स्टिट्युन्सीचेर ते इल्ले वेळा ते विशयाचेर विसरचें पडटा आनी तें हांवें केलें लास्ट इलेक्शनाक आनी व्हडले रिस्क घेयले. गोडी दुसरे भियेता आसतले ते रिस्क घेवपाक सोदना. ते चित्ता आपले कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जातलें, आपले टॅक्सीवाले कितें करतले. की एप नाका रेट्स ऑनलायन असले पुरो म्हणून हो फॉर्म्युला आनी कितें तेच हांव म्हणटा. तेंचे मनान एक कन्फ्युजन कशें आसा आनी समजपा जाय. जे दिसा सगळे समजतले आनी वेन दे कम ऑन द सेम पेज हांवें सुरवातेर सांगलां तशें तेन्ना हो विशयाचो सुटावो जातलो. आतां तेंचे लक्षान येता एक कारणां लागून. आज हांव स्पश्टपणे सांगपाक सोदतां द ट्युरिस्ट फुटफॉल हॅज डिक्रीज्ड